मडगावच्या होलसेल नुस्ते बाजारात नुस्त्याचे उदक एकठांय जावन आनी नुस्तें उरिल्ल्यान प्रदूषित जाला। घाणी घुट्टाणी पातळत आसा, ताका लागून लोकांक जायत्यो समस्या निर्माण जातात। थंयचे थळावे आनी नुस्तें विकप्यांचेर परिणाम जाता। नितळसाणेचेर व्हड प्रस्न निर्माण जाला। हाचेर ताकतिकेन सुटावो करपाची थळाव्यांची मागणी नेट धरता। हो प्रस्न सुटावो जातलो? संबंधित अधिकारी हाचेर दखल घेतले वय? वेळच सांगतलो। आज आम्ही आसात ते मडगांव होलसेल फिश मार्केट जे आसा, ह्या होलसेल फिश मार्केटां आसात आनी हे फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी येता आनी आमी त्या होलसेल फिश मार्केटा कडेन आसात। हांगा दिसाक हजारांनी गाडी ज्यो आसात ह्यो नुस्त्या घेवन येतात आनी लोक लाखांनी लोक दिसाक नुस्त्या व्हरपा येता, कित्याक हे होलसेल फिश मार्केट आसले कारणान हांगा गर्दी खूब जाता। आनी हांगा साकून मडगांवच्यान जे कडेन गोंयभर नुस्त्याक इवन सावंतवाडी सुद्दां कारवार साकून सुद्दां लोक ह्या नुस्त्या व्हरपा येतात। आनीक हांगा जेन्ना गाडी थारतात त्या टायमार तेंची जे नुस्त्या उदक पडोन सामकें हळशीक जाले कडेन आसा। हांगा साम नुस्त्याची उदकान पळय इतली बॅड स्मेल येता की तें सांगो जायना। लोकांक नाका दवरून हांगच्यान वचपा पडटा। म्हणून स्थानीक जे थंयचे लोक आसा तेणी म्हागले कडेन आसा की हे जे उदक थंय साठटा थंय बरो रोबर मांडून थंय एक डांबरी रोड करचो या डांबर घालचो, हॉटमिक्स घालचो, ताकी हांगा कसली दुर्गंधी पसरपा ना। फाल्यां कोणाक जर डेंगू आनी कितें जालें जाल्यार हांगा कोणाक धरतले। म्हणूनच लोक मागतात की थंय मातशें बरें सॅनिटेशन निवळ जावचें, थंय सगळी हळशीक जाता ती कमी जावची म्हणून लोकांनी मागले कडेन आसा। कितल्याशाच काळा सावन हुमकळत आशिल्ल्या ह्या होलसेल फिश मार्केटाचो प्रस्न अजूनय हुमकळत आसा। पुराय वाटेर चिखल भरला। हो रस्तो हॉटमिक्स करपाची मागणी थळाव्यांनी केली, पूण अजून मेरेन सुवातेर कांयच दखल घेवंक नाशिल्ल्यान नुस्तें विकप्यांक आनी नुस्तें विकत घेवप्यांक भोव घाणी घुट्टाणींक तोंड दिवचें पडटा। आमरे काल आमी नुस्तें व्हरोंक येयल्ले हिंगा, आमगे क्रिसमस न्हू, आमी नुस्तें येयल्ले हिंगा। नुस्तें येयलो जाल्यार चोवपाक गेल्यार पार्किंग येयना, सो आमी पार्किंग करपाक थिंग भितर गायली थिंगा। पार्किंग घालपा जाल्यार थिंगा आनी भांय घालपा जायना, इतलो वास मारता आनी थिंग चोयल आसतलें इतलो वास मात थिंगा की आमगे आतां कोणूय आमगे गोंयकार जावं कोणूय जावं तो थिंग येवपा येता ते। सो हांव मागोता आमगे PWD मिनिस्टरा कडेन दिगंबर कामती कडेन मातशें तेजें लक्ष दवरून आनी मातसो रूट कर म्हणून। कित्याक आतां तूं सकयल पांय दवरलो आनी मोटरान गेलो आख्या मोटरा वास, मोटरसायकल दुखा पडटा। सो आमकां कांय हितून बरें मार्केट मादी न्ही गा एकदम वालो पूण कितें हें फेल आहा की। सो हांव मागोता दिगंबर कामती करता PWD मिनिस्टर तेणें मातशें लक्ष दिवन हालें करपा, कितें आमकां गोंयकारांक पार्क करपा जाय गाडी इतलें आनी येतो ही गार्बेज सगळी आनी उडयली हिंगा हे फॉर्मुलिनाचे। एक कोण माय पांय कोण ना ही हितून लोकांनी हें करता लोक बाबा गोंय क्लीन करून येतली न्ही। हांव मागोता हांकां सगळें गव्हर्मेंटा कडेन हें चोय हेजेर लक्ष घालपा म्हूण बघ फिशरी डिपार्टमेंटान हें कितें काय मेळना। आनी मेन म्हणटा आमकां रोड करपाक मेन म्हणटा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।